मैडम आपके हेलो ಜ್ಞಾನ ಅನೇಕ ಕನ್ನಡ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ हांगा घरा कडेन कसली बोवाळ आनी तू हांगा गोंयांतसून गोकर्णशी आयली कित्याक लागून? पळय कितें आसा खबर आसा? मॅडम आमकां हांव सांगता पयलीं हांव म्हाका न्ही कोलवा पुलीस स्टेशनार एक केस आसलेली आनी केस 29 तारखेक आसलेली कोणाक घोव बायलांचे उडपी खंय तरी रजिस्टर लग्न जाल्या आनी तेजो घोव तेका त्रास करता म्हणून आमी जर थंय वच आमकां पिक्चर सगळे वेगळेच दिसले कितें तरी पिक्चर वेगळे दिसले पण ते पिक्चर वगळून थंय आमी कॉम्प्रोमायज करपाचो प्रयत्न केलो ते म्हयन्यान 60,000 मागपाक लागले म्हयन्यान 60,000 खंयचो कोट दिता ते अडानी अंबानीची सून जावची पडली त्यांना इतले पैसे मेळूंक शकता आणि आता ते कितें का म्हटल्यार सकाळी फुडें उठला 9 म्हणटाना हे तेज्या त्या चेड्याच्या आवयचें घर चेड्याक हे सांगतलें तुका म्हाज्या परस सांग तुजें मेगेल देरान खंय की भायर खंयची चलीक लग्न जाल म्हण सांगून जाले तांणी खंय की गोंयांत उरता म्हण जाले थंय घोवा बायली कसकी झगडी जावन स्टेशनार गेले तेन्ना मॅडम थंय हे करून घेन म्हण जाले आमकां मॅडम फेसबुक आनी युट्यूबार पळोवन परिचय आशिल्ले मॅडम आले तशें हांव ना आज सकाळी ती 9 घंटेक आमगेल घरा येवन आमगेल मायक भरती त्रास दिवन म्हणून आमी फोन केले तारा मॅडमाका तारा मॅडम गोंयांत तुकून आमगेल खातीर गोकर्ण येवंक घेन आमकां हेल्प करते आसाची आमी तांकां दिला हे केस हेल्प करता कितें जाला खबर आसा ती बायल पळय आसा ती उडपी जी रजिस्टर जाल्या म्हणून झेप मारतात 3 म्हयने जाल्या आमी न्हू सदांच बायलांक सपोर्ट करता आमी दादल्यांक करता आजकाल कितले बायलांनी दादल्यांक मारला हे तुमी जग जाहीर आसा तरी सुद्दां आमी बायलेक सपोर्ट करता पयर न्ही कोलवा पुलीस स्टेशनार एक केस सुद्दां रजिस्टर म्हणजे कंप्लेंट दिल्या आमी तेणें कितें केलां खबर आहा ते चेडू तेजें हांव नांव घेयना त्या चेडवान कितें केलां खबर आहा ते लोक रावताले त्या रुमान गॅस ओपन करून दवरला तेन्नाच्यान हांव तेका सपोर्ट करपाचें सोडलां हांवें जेन्ना ते घोवाक मारपाक सिलिंडर ओपन करून दवरता आनी अख्खे बिल्डिंगेक ते उडोवपाक सोदता ब्लास्ट करून आनी चावी ना म्हणटा आपल्या वॉचमॅनान तेका सांगलें म्हणून ते कळ्ळें हांव तेका त्या भुरग्याक कळटकूच तो वचून रुमान सुताराक हाडून ते ओपन करून भितूर सरोवन गॅस बंद केलो ही कंप्लेंट ऑलरेडी कोलवा पुलीस स्टेशनार जाल्या हे घोवाक जेन्ना मारूंक सोदता असल्या बायलेक आमी सपोर्ट करपाचो आनी ही म्हाका न्हू फेसबुकाचेर केन्नाय फॉलोअप करून म्हाका फोनार बी उलयताली आज आमकां तिणीच्यांनी सकाळी फोन केल्लो 9 सुमार ते भितूर सराना फुडें तांकां खबर आसली खंय तरी चेड्याची केस चलता अशें म्हणून बेश्टे मॅडम तूं आमकां हांगा गोंयांतसून हांगा आमकां हेल्प करपाक यो अशें म्हटलें आमी हांगासर पावली कितल्यांक 12 पावली हांव PI कडेन उलयलें PI एक्सप्लेन केलें PI ती सिलिंडर ब्लास्ट करपाची तेजी आयडिया आसली ती दाखयली कॉपी दिली हे एकाचे 4 बरयता हेका आमी कॉम्प्रोमायज केले तुका 5,000 दिता रुमाच्या भाड्याक 5,000 तुका जेवणाक हाडपाचें हेका कन्नडा शिवाय खंयची भाशा येना गोंयांत जर एका खंय तरी कामाक बेश्टे हॉटेलांनी आनी खंय तरी कामाक दवरता म्हणटले एका भाशा येना एका कशें म्हणून पळोवपाचें आनी उठ सूट त्या घोवाचेर दुबाव घेता खंय मोबायल फोन करता खंय आनी ताका सांगता खंय तूं खंय आसा तो सांग तूं आनी कसल्यो कसल्यो बुरश्यो गाळी मारता तूं जर खरीच घोवाची बायल तुका जर खरेंच घोवा वांगडा रावंक जाय तेका ब्लॅकमेलचेर ब्लॅकमेल करता तेका सरळ तेजे कडेन सगळे व्हिडिओ आहा आनी कितें करता अशें उलयता तेणें आयच्या वेळार डिलीट करता म्हणजे सगळीं नाटकां करता आनी हेकाच लागून तुमकां गोंयकारांक तरी खबर आसा नॉट ओन्ली गोंयकार सगळ्या लोकांक खबर आहा आमचे सवेराचेर जावं युट्यूबाचेर आमी बरयल्लें आसता आमी बायलांक हेल्प करता म्हणून पण ह्या बायलेक हेल्प करपाचें म्हणून आमकां मारूंक खातले हे फाल्यां जर कितें काण करतले आतां ती सासूमाय घोळ येवन पडली तिका घोळ येवन पळोवन तिका फाटल्या दारांसून आमी तिका डॉक्टरा कडेन व्हेलें पडली ती आनी तिका फाटल्या फाटून त्या चेड्यांनी डॉक्टरा कडेन व्हरली ही तेजी हे दुसरी सून
असले करून त्याने आता हांगा काण केला पुलीस येयले ते पुलिसूय बी गेले पुलिसांक आपयले आमी ते अशें करता घरांसून भायर काडा म्हटलें कोणाच्याय घरान कोणूय बसत करता आनी बरें ती काडून पुलीस स्टेशनार गेल्यार भितर सरोन तेणे एसी बीसी ऑन केल्या म्हणजे दादागिरी पळय कसली आनी सांगता ना तुवें 2 करोड म्हाजे कडेन मागल्या म्हणून आपूण तुजेर डावरी केस घालतले अरे तूं लग्न केला तेच पयलीं तूं फटींगचे हेजेर तेका कोण तरी एकटो फटींगपणां करून तेका हेल्प करता हांव तेका एकूच सांगूंक सोदता हांव जो तेका सपोर्ट करता पळय तूं सपोर्ट करता म्हणून म्हाका कांय ना पण करतना विचार करून सपोर्ट कर आनी तूं कोणाच्या एगेन्स्ट वयता तें कर फाल्यां जर ते चेडवान कितें केलें जावं कितें हें करता ते सासूमायकूच मारून उडयले ते चेड्याक मारून उडयले तूं दितलो तांकां पूत तूं हाडून दितलो तांकां पूत तूं पूत दितलो ना मरे ना तूं ते बेश्टी नाटके म्हाजे कडेन करनाका आनी हें पळय नाटक आसा तुवें घडयलां सगळ्या कडेन ऑलरेडी PI कडेन उलयलां हांव SP कडेन उलयलां SP म्हणटा आपल्याक हांगा कोणी कांय सांगोंक ना आपूण पळयता म्हणून आनी जर तेजे रजिस्टर हेजेर इन्क्वायरी जाली न्हू एका अरेस्ट करचें पडटलें असले भटिंगपणां काण करून हे अशा रितीनी लोकांक त्रास करता म्हणून ती आतां सगळीच भियेना ती घोळ्योन पडटकूच सगळे कलकल्ले पेशंट जाली ती तिका व्हरून काडून आतां डॉक्टरा कडेन व्हेले तांकां म्हणजे अशा लोकांक घरान भितर सरप आनी दादा कडेन 3 म्हयने लग्न जाले आनी वयल्यान डिमांड कितले 60,000 दी 50,000 आतांय म्हाका ते सांगताले आनी तिका अशी ओडटा सामकी यो म्हाजे आयक म्हणून मागीर कितें म्हणटले आपल्या तेंच्यांनी मारले म्हणून हांवें सांगलें बाये असले कांय आमकां आमच्या उजीर तरी असले तूं कांय करूं नाका आनी आमी तेजें कांय आयकूंक घेवना कित्याक ताका कन्नडा शिवाय आनी कांय कळना हिका मातशी कोंकणी कळटा ही तुजीच सूट म्हणून तिका हांवें एक्सप्लेन करून म्हाका सांगोंक लायलें कित्याक आमी हांगा आनी वयल्यान कितें सांगता हांव फूल गोंया इंडिया भितर हांव म्हाजी NGO घेवन भोंवता इंडिया भितर खंयी बायलांक त्रास जाले जाल्यार हांव भोंवता पण अशें करून घोवांक मारता त्या बायलांक हांव हेल्प करिना जी बायलां घोवांक मारूंक सोदता त्या बायलांक हांव हेल्प करिना हें जाणा जाया